मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांकां देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें सांत पेद्रू जिवन जेच्या नांवान जल्मांत जावनूच थंडो जावन आसल्यार बरें करता आनी हें घडीत पळोवन जायते लोक थंय हजर जातात तवळ सांत पेद्रू लोकांक सांगता तुमी आमकांच कितें पळोवन आसात आमचेर कितें दिश्ट घालून तुमी आसात ह्या थोंट्या बरो केलो आमी न्हय ताका बरो केलो जिवन जेजून जावन आसा ताका तुमी तिरस्कार केलो ताका तुमी कुरसायलो पूण सर्गींच्या बापान ताका जिवंत करून उठयला जिवन जेचे ताणें भावार्थ विश्वास दवरलो देखून हो थोंटो बरो जाला म्हणून तांकां कळीत करता अशें सांत पेद्रू ह्या थोंट्या बरें करीन आपणान बरें केलें म्हणून सभासकी जोडिना बगर जिवन जेजून ताका बरें केलां म्हणून जिवन जेजूक तो परगडता आनी ताका साक्षी दिता वय आमकांय जिवन जेचेर भावार्थ आनी विश्वास आसल्यार जायत्या जाणांच्या जिवितांत आमी आश्चर्य अद्भुतां जावंक आमी प्रेरण जावंक शकता तशें जिवन जेजून आमच्या जिवितांत आश्चर्य अद्भुतां केल्या वेळार आमी ती परगटूंक जाय आनी अशें परगट केल्या वरी लोकांचो भावार्थ वाडता आनी जेजूक ती स्विकार करून जेच्या जिवंतपणांतय तांचो विश्वास वाडोवंक ती शकतात अशें करूंक हें वाचप आज आमकां प्रेरण दिवन आसा तशें आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें जेजू कुर्सार मारल्या नंतर सगळे आपोस्तल बियान घरा भितर दारां बंद करून आसतले आतां जेजू जिवन जाल्या उपरांत तांचे मदें गात वेता आपल्या जिवंतपणाचें दर्शन तांकां दिता जिवन जेजू पळोवन ते घाबरतात जेजू तांकां विचारता कित्याक तुमी घाबरल्यात हांव खरो जिवन जाला म्हणून आपले हात पांय कडवळ तांकां दाखयता आनी तांचे मुखारच एक माशलेचो कुडको तो खाता देवाचें उतर तांकां विवरसून सांगता कितें पुरा म्हज्या विशयां बरोवन गायलां तें सगळें म्हज्या जिवितांत जारी जालां म्हणून तांकां कळीत करता आनी अशें सगळें देवाचें उतर तांकां विवरसून तांचो भावार्थ आपणाच्या जिवंतपणांत तो थीर करता आनी तांकां सांगता आतां तुमी हांवें दिलें मिसां तुमी जारी करूंक जाय म्हज्या जिवंतपणाक साक्षी जावन तुमी जियोंक जाय म्हणून तांकां उलो दिता वय जेजून आतां आमकांय आपयला ताच्या जिवंतपणाचें साक्षी जावन जियोवच्याक थोडे फावटी आमचोय भावार्थ जेच्या जिवंतपणांतय उणो जाता थोडे फावटी जेचें जिवंतपण परगटोवंक आमी फाटीं सरता ते देखून आमचो भावार्थ जेच्या जिवंतपणांत आमी थीर करूंक जाय जेचें उतर आमी आयकत रावूंक जाय वाचत रावूंक जाय मिसेच्या उलयतना आमी भाग घेवंक जाय त्या दळा जिवन जालो जेजू आमचोय भावार्थ ताच्या जिवंतपणांतय थीर करता घट करता आनी ताणें दिलें मिसांव करूंक आनी ताच्या जिवंतपणाचें साक्षी जावन जियोंक तोच आमकां कृपा आनी बळ दिता असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेलांत आमकां दिवन आसा.